आयज आमी आसा कुचेले साईबाबाचे टेम्पल आहा पळय तेज्या आयल्यान आनी तुमी पळोवंक शकता गार्बेज प्लांटाचेर जशी गार्बेज आसता पळय तशी हांगा आमचो एक हो वता नाला वता तितून तुमी पळोवंक शकता कितको गार्बेज हांगा की प्लांटाचेर येयल्या भशेन दिसता। थंय हावजींग बोर्ड प्लांट ना जाल्यार हांगाचो खंयचो कुचेले आहा तो प्लांट तेज्यार येयल्या भशेन दिसता। सगळीकडे कचरोच कचरो, असो कचरो की रावंक जायना। हांगा बुरसो वास मारता आनी कचरो हो जिवा कडेन लोकांचे घातकी कचरो। लोक हितून रोगराई जावन मरूं शकता आनी बाकीचे कोण तरी लोक थंय झोपडी बांदून रावता आनी सगळे बुरशे केल्लेले आसा सगळे हांगा। आनी पळोवंक गेले जाल्यार स्क्रॅप आसा हांगा, स्क्रॅपाचे सगळी घाण परत तेंच्यांनी सगळी घाण करून दवरल्या वयल्यान सगळें उदीक व्हांवता तेजे सगळी घाण ही सगळी अशी। आनी आमची फुडें झर आसा, आतां पावसाचे दीस येतले, पावसाचे सगळें उदीक व्हांवून आमचे स्प्रींग आहा पळय तितून वयतले ते सगळो गार्बेज थंय वयता आनी आमची सुंदर झर हांव सदांच सांगता कुचेलची झर आहा ती तितून हे सगळे वचून सगळी आमची झर स्प्रींग पिड्ड्यार जाल्लेली आसा ती ऑलरेडी। आनी हांगाचो स्थानीक कावन्सिलर जावं नगरपालिका हेंचेर लक्ष घालूंक जाय आसलेलें तेंच्यांनी, आजून मेरेन ते कितें लक्ष घालिना। अशें दिसता की प्लांटाचेर येयल्या भशेन दिसता आनी लोक हितून मरूं शकता कित्याक लागून ह्या वासान। आनी हितून जे थर्माकोल जे ग्लास उडयलेले आसा सगळे बुरशे जाल्लेले आसा। हळशीक सगळी कडेन म्हापसा बस स्टँडार पळोवंक गेले जाल्यार नया बस स्टँडाच्या फाटल्यान तशें हे आतां कुचेली जाला ट्रेंड तो कुचेली परत सगळे अशें की 2 मिनटां रावंक जायना हांगा। असो इतको बुरसो वास मारता आनी गार्बेज अशी सगळी बुरशी केल्लेली आसा की लोकांक कितें सांगपाचें तेच कळना की हे सगळें उदीक सकयल वचून आमची स्प्रींग पिड्ड्यार जातली। हांगा स्थानीक नगरसेवक आहा तेणीन येवन पळोवंक जाय आसलेले, नगरपालिकेन येवन पळोवंक जाय आसलेले, स्पेशली आमदारान एक वॉर्डान लक्ष मारूंक जाय आसलेले। तो ऑपोजिशनांतलो जावं नाल्यार रुलिंगांतलो जावं आमदारान एक वॉर्डाक एक दीस दवरूंक जाय स्पेशली आनी येवन पळोवंक जाय तो वॉर्ड बाबा कितें काम आहा कितें ना त्या वॉर्डान, कितें डेव्हलपमेंट जालां कितें ना। तशेंच नगरसेवकांनी येवंक जाय। लोक हांगाचे सांगता थंय लायट नासलेली 8 वर्सां जालीं थंय आनी कोण लोक सांगता हांगाचो नगरसेवक दिसत ना खंय तांकां 4.5 वर्सां खंय तो गायबूच जाल्लो आसा अशें म्हणून सांगतात ते। आनी जी नगरपालिका आहा पळय तेंच्यांनी हांगा लक्ष मारूंक जाय आसलेलें, लक्ष मारून तेंच्यांनी हेजेर स्ट्रीक्ट एक्शन घेवन कारवाय करूंक जाय आसली। कित्याक लागून ही सगळी गार्बेज आहा पळय ही लोकांच्या जिवा कडेन हो धोका आसा व्हडलो कित्याक लोक हितून मरूं शकता ह्या गार्बेजीन। पळयात तुमी कशी गार्बेज आनी आतां पावसाचे दीस वयले सगळे स्क्रॅपाचें उदीक, हॉटेलाचें उदीक आनी कसलें उदीक सगळें कॅमिकलाचें उदीक सगळें झरीन वयता ते आनी त्या झरीन आमी न्हाता परत फुडें तार आहा ताका कंटिन्युएशन जाता तें उदीक तितून आमी गणपती विसर्जन करता। वायट दिसता सांगपाक हे कित्याक लागून हांगाचो नगरसेवक आहा ताकाय सांगता बाबा हेजेर यो एक दीस लक्ष मार। नगरपालिकेकूय सांगता तुमी बाबा येयात हांगा पळयात इतके बुरशे जाल्लेले आसा, हांगा मनशां रावतात हांगा मातशें लक्ष मारात तेजेर आनी बेगींतल्या बेगीन करून घेयात नाजाल्यार आनी कामां जावची ना। आतां इलेक्शन आहा लागीं म्हणून एक 6-7 म्हयने ते त्या निमतान करून घेयात ते तुमी हरशीं म्हणून कांय कामात करिनात ते खबर आहा। नगरपालिका तरी ना आनी हे कावन्सिलर दिल्लेले आहा पळय लोकां कडेन मागता हे आहले कावन्सिलर बी निवडून हाडूं नाकात तुमी, आहले आमदार बी हे कांय कामाचे न्हू हे पळयात सगळे कशें जाल्लेले हळशीक ते।